म्हापशाचो फुडारी मनीस बरो, पूण ताचे कडेन काम जायना म्हूण मायकल लोबोन फ्रांसीस डिसोजाचेर फार मारिल्लो. जो तर म्हापसा क्लीन करतलो जाल्यार पयलो तुजे कडेन क्लीन पॉलिटिशन आसपाक जाय. क्लीन पॉलिटिशन म्हणजे ताजे मायंड क्लीन आसपाक जाय की आपण बरे करूंक शकता. मनीस बरो बट काय करूंक सोदिना. म्हाका दिसता लोकांनी चिंतचे पडटले फुडल्या पावटी असलेच अहेच आमी रावया अहेच फुडें या. लेट अस शॉर्टलिस्ट गुड पीपल. म्हापशेचे प्रश्न सोडोवंक म्हापशा लोकप्रतिनिधी आसात. मायकलान ताचो वाठार सांबाळचो, थंय लक्ष दिवचे म्हूण फ्रांसिसान मायकलाचेर बाण मारलो. इतकें न्ही सर, हांव तर तुमचे करता फेल जालां जाल्यार तुमकां सेम कित्याक तुमी करतालो. पर्रीकर जेन्ना दिल्ली गेला डिफेन्स मिनिस्टर तेन्ना तें म्हाजें नांव कित्याक प्रपोज केल्लें सेम जावपाक. हांव कित्याक म्हणून सेम जावपाक जालो. हांव तें म्हाका पफोमन्स तर ना आनी सेम रे कसो जातलो. आमदार म्हणून पफोर्म करूंक जाय शकना जाल्यार सेम म्हणून पफोर्म जातलो. तुमचो होच मनीस न्हू म्हाका फुडें काडटालो. तो फुडें कितें काडटालो तेका कारण वेगळें आहा. म्हापशेकाराचो विकास, म्हापशेकार डेवलपमेंट, म्हापशेकार अडचणी म्हापशेकार सोडयतले. थंय नगराध्यक्ष आसता, थंय वीस काउन्सिलर आसता, ते सगळे विशय ते सोडयतले. तेजेर म्हातारपणें दिलो हांवें, पूण तेणें थांबपणी विचार करपाक जाय. कलंगूट ड्रग्स चड कित्याक येतात, आतां ड्रग्स रोवपाक कित्याक लागले लोक घरांनी, प्रोस्टिट्युशन कित्याक वाडटा, दोन दोन दिसांनी रेट पडटा, ते सगळें कलंगूट पडटा न्हू. ते कित्याक जाता, टुरिस्ट कित्याक बुडटात, तेजेर तेणें चड विचार करपाक जाय. आनी दुसऱ्याच्या घरान वचूंक ना, आपल्या घरान कसो आहा पळय तो साफ करून तेका, आनी कितें करूंक जाय पळय तें हांव शिकयता तेका. तितकें म्हाका अनुभव आहा, म्हाका ताजो अनुभवाची गरज ना. म्हाका 5 टर्म जाले, ताका फक्त 2 टर्म जाता तुमचेर आहा. बीजेपी मायकल आनी फ्रांसिसा कडेन उलयला. मायकलान तशें उलोवंक जायना आशिल्लें म्हूण बीजेपीचो प्रवक्तो सदानंद शेट तानाडे उलयलो. तेचेर मुख्यमंत्री उलयल्यात, विशय सोंपतलो तो. पार्टी म्हणूनय आमी उलयतात, आमचें थोडेशें वैयक्तीक थोडें आसत उलयत जातलो विशय सोंपतलो. तशें उलोवप जालां तांचे कडेन दोगांय एकट्याक न्ही. म्हणून म्हणलें तें आमचो वैयक्तीक पार्टीचो इंटरनल प्रश्न आसा तो, त्या संदर्भान मुख्यमंत्र्या कडेनूय उलोवप जालें. आनी तेंकांय न्ही न्ही म्हणून कितें आसा, दोगूय आमचे न्ही. ते आमचो मिनिस्टरूय आमचो आनी तोय आमचो, त्यामुळे तेंचे कडेन वैयक्तीक उलोवप उलोवन तेंकां पार्टी म्हणूनय आमी उलयल्ले आसा आनी तेंकां एकठांय हाडप अशें ठरलेलें आसा. आनी मुख्यमंत्री ताचेर तेंचे कडेन उलयले ह्या वीक भरान सोंपतलो विशय. समर्थन खंयच्या विशयाचेर आमी करप हें बरोबर न्ही, त्यामुळे आमी दोगूय जाणां कडेन उलयतात. तेणें उलोवप न्ही तें मायकलान अशें डायरेक्ट उलोवं जायना आसलेलें प्रेसा कडेन. तें आमचें बरोबर मंत्री आमचो मंत्री आनी ते हय सिनियर मंत्री अशें उलोवं जायना, त्यामुळे आमी तो विशय सोंपयतात. दीस वतात तशें भाजपांतलीं किजिलां वाडूंक लागल्यात. 2-3 वर्सां फाटीं एकमेकांक सांबाळून घेवपीच आतां एकमेकांचेर टिका करूंक लागल्यात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.